बाब तुम्ही जेन्ना पळय सांगणें केलेलें संगमेश्वर तेन्ना तुम्ही म्हणलेलें की ह्या सरकाराक हें स्क्रॅप करचेंच पडटलें म्हणून आखरीक हें स्क्रॅप केलें आनी तुमकां जैत मेवली तर तूं कितें म्हणपाचें? देव बरो करूं म्हणटा पयलीं सरकाराक, कारण सरकार समज असले प्रोजेक्ट हाडून आमचे गांवचे लोक न्हिदोन उरतात आनी आमी फक्त बीजेपी म्हणतूच उरतात. सरकाराची अवकात दाखयता आनी आमी तांकां तेंची अवकात दाखयता. पयर जेन्ना पणजे वचपा जालें तेन्ना हांव वेलंकनी वचपा आशिल्लें. म्हाका आपान फोन केलो अशें अशें आसा. हांवें म्हणलें तूं चल, कारण म्हाका खबर आसलें पणजे वचपाक गरज नासतली म्हणून. आनी 2 दिसान रिजल्ट येतलो हें आपाक सांगिल्लें आनी सत्य जालें. म्हाका संगमेश्वराचेर विश्वास आसा, कारण तो उदकाक आसा. खंयचोच देव उदकां आसना. थंय घरान घातलें, थंय सांगणी केल्लें. हांव सायलंट आशिल्लो. हांगा येवन बडबडप आनी ह्या लोकां मदीं आनी कितें टेंशन हाडप ही आमचीच वृत्ती न्ही, आमची वेगळीच वृत्ती. आतां गोंयाक एक असो धमाको जावपाक फक्त हिंट दिता. जाता जाल्यार सरकारनी कोणाच्यान हाडून दाखोवचें. जे धर्म वायट इतलें दिसता, संगमेश्वराचेर तुमी पावले रिपोर्टर. संगमेश्वराचेर जेन्ना एक स्वामी येवन 5 जाण स्वामी घेवन थंय कितें तरी उत्सव करता तो देव म्हणून, आनी जे संगमेश्वराचेर संकट येता तेन्ना तेजो सांप्रदायाचो न्ही तो एक सुद्दां स्टेटमेंट दिना. ही लज आमकां, आमचे धर्माक लज. म्हणून हांव सगळे धर्माक मानता, सगळे देवाक मानता. आमकां मानवतेन अशें शिकयलां, सगळ्याक घेवन चलात. आयज हांगा जितले आहा ते सगळे धर्माचे लोक आसा प्रोटेस्टाक. आनी फुडें आतां मोल्यार कितें जालें खंय आमी खंयच सोडपाना, खंयच सोडपाना. जे जाग्यार जनतेक त्रास करतले ते जाग्यार उठाव करून सरकाराक आमी नमते हाडटले. कारण 27 लागीं पावला. 26 हे म्युन्सिपालिटी इलेक्शन जातलें काय तेंय खबर ना. 27 कितें आहा तें खबर ना, कारण वयर तेंगे बापूय आहा तो गडबडला. परत एक जे याद कोण दिता, हे जे कोण आयकतात सरकाराचे मीस तांकां एक धमाको जावपाक गोंयांत. एक बारीक व्यक्ती जी आयज अशी भोंवता तीच व्यक्ती धमाक करतली, कारण तेजे कडेन कांय ना, तो भिकारी. पूण तो असो धमाक करतलो. बजरंग दल, विश्व हिंदू परिशद, जे कोण हिंदू म्हणून गोरक्षक बी आहा ते समाप्ती. कारण तेणी फक्त इतलें धरलां मास हाडोवपाचें, फाटल्यान पयशे घेवपाचे. काल बजरंग दलाचे, विश्व हिंदू परिशदेची सुद्दां कार्यकर्ते आसपा जाय आशिल्ले ह्या कार्यक्रमाक, कारण देवाचें संकट आयिल्लें आनी देवा लागून लोक एक जाल्ले. हांगा मारू बुडटालो, थंय संगमेश्वर बुडटालो. म्हणजे तांकां आमचें कांय पडोन गेलें ना, आमच्या बाकीच्या लोकांचेंय कांय पडोन गेलें ना. एक चेतावणी मागेली, परत असले दुष्कृत्य जे प्रोजेक्ट आहा ते हाडनाकात. कारण आमी आतां रस्त्यार बसपा, आमी घरदार सोडल्यात. हे 50 दीस जाले आमी आयुश्यभर बसपा तयार. आमी आतां दांडपणां कितें करतले आमकां कांय ना. जेवण तर भुक्या मेळटलेंच आमकां, कोणी तरी हाडून दितलो. पूण तुमकां सोडचें ना. तुमी जी कितें कारस्थानां केल्यात माया रुपान ती तुमची आतां उघड करतले आमी. सगळ्यांक पयलीं रिपोर्टरांक देव बरो करूं म्हणटा. आमचो आवाज पावोवपी हो रिपोर्टर, हे न्यूजवाले. तुमकां सगळ्याक देव बरो करूं. तुमकां देवान अशीच बुद्धी दिवं, तुमकां आरोग्य आयुश्य दिवं. तेजे फाटल्यान जे एक्टिविस्ट हांगा आयले तमाम गोंयचे, तांकांय आरोग्य आयुश्य दिवं. तांकां अशें समाजा खातीर झगडपाक देवान उर्बी दिवं. आनी जे हांगसरल्यो बायलो बसल्यो जेणे आपले घरदाराचे सगळे अस्तित्व तागलेले आपल्या गांवां लागून. हांव पळोवपाक गेल्यार तुमी पयलो म्हाका हांव एकटो दिसता सांग्या वयलो मूळ संगमाचो, कळ्ळें न्ही. म्हाका हांव कांय इलेक्शनाक बसपाना, पूण हेंचे खातीर म्हाका काही त्याग करचो पडलो आनी तेणी तें सक्सेस करून दाखयलें. अशी तांचो एकवट व्हरूं आनी खंयी कितें आसल्यार आमी गोंयकारांक सांगता, खंयी कितें आसल्यार आमी एक पांयार तयार आनी एक मंच जावपा जाता. जितलें आंदोलन जाल्या, जितली प्रोटेस्ट जाल्या, तितले प्रोटेस्टात जे कोण मुखार सरून जे नेतृत्व करताले त्यांचो एक आमी प्लॅटफॉर्म तयार करपाक सोदतात. कारण गोंय हेंचे अंडर जे कितें जातलें तेणी मुखार सरून फक्त आवाज दिवपाचो. त्या खातीर आमची बैठकी चालू आसतल्यो, मागीर आमी उघड करतले. देव बरो करूं. पालास काट्या जे पळय चल्लां तुमी उल्लेख केलेलो मोल्या 2 मिनटांचो. आमी गेले बरोबर, म्हाका खबर गेले बरोबर सॉल्व. टेन्शन घेवप ना, फक्त पावोवपा जाय. आमी थंय वचपा गणेश गांवकारालो मतदारसंघ दिसता म्हाका तो. ताका हांगसरल्यान जो पळयलो थंय चोपोवपा आमकां व्हडलें न्ही. थंय अक्षरशः काल कुळे आयकलां हांवें. कुळी तेजी पंचायत, हेजी पंचायतीक इतले प्रोटेस्ट लोकांनी करप म्हळ्यार. आनी तेणी म्हाका दिसता तें सभापती पद आसा पळय तेणी खरें त्यागप. आतां तांकां एकूच ऑप्शन आहा, हे इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलीं तेणी सगळ्यांनी रिजायन दिवपाचें, सीएमा उडोवपाचो. तांकां कापस्तान ना, सगळें चोरूच आहा, सगळी जुमलाबाजी. तें केन्ना करचें ना. जनतेन तांकां कांय दिवना, पूण फुडें जी जनता दितली तें तेंच्यांनी सोंसपा जावचें ना. हांव आयज वतलो
मागीर न्यूज दिता